The Sanquale Comunidade will now be taking the legal route, approaching the Supreme Court in a bid to take back the now controversial lands that were allotted to Zuari Agrochemicals. The lands that were given to Zuari Agrochemicals are embroiled in controversy after they were allegedly given to private parties that in turn used them as land banks to create and sell plots. This matter has even come up in the assembly, but as per sources, this sale of land as plots is still ongoing. आता आम्ही एक ॲडव्होकेटच अपॉइंट केला की तो सगळे डॉक्युमेंट्स कलेक्ट करता. आतापासून सगळे डॉक्युमेंट खूपशे डॉक्युमेंट त्यांनी कलेक्ट केला. काही गोष्टी खातीर ताका डिले जाल्लो, तो बरो ना जाल्यार आनीक कितें जालें पडलो. सो आतां तो डॉक्युमेंट्स एकठांय करता. ते डॉक्युमेंट एकठांय केल्या उपरांत सुप्रीम कोर्टान वचपाची तयारी थारल्या. जनरल बॉडीनूय आमकां सांगलां की तुमी सुप्रीम कोर्टान चला, जो देस्पेस जाता तो कोमुनिदादीच्यान यूज करा. कारण आमी डायरेक्ट जर गेले आनी फाल्यां जर आमी थंय खंय फेल केले जाल्यार पयशे तुमी जाणात सुप्रीम कोर्टान वचप खर्च खूब येता. ती जबाबदारी आमी घेवंक शकना. सो त्या खातीर जनरल बॉडीचे अप्रुवल आमकां गरज आसली. गरज ते घेतला आनी अप्रुवलाक आमी ते फुडें धाडलेले आसात. In the press conference held in Vasco, members of the Comunidade expressed concerns over illegal encroachments and highlighted the need to recover rightful revenue from the land. They not only pointed out flaws in the manner in which Zuari Agro had acquired the chunk of land, but also highlighted that the chemical company had acquired way more land than they required, indicating that they might have already had some plans for the future in mind. जुवारीच्या जाग्याबद्दल जेन्ना उलयता तेन्ना पयली सुवातेर एक क्लॅरिफिकेशन जावपाक जाय की ती सुवात कोमुनिदादीची ती दिल्ली बिर्ला ग्वालियर ह्या कंपनीक इनिशियली. बिर्ला ग्वालियराक जेन्ना दिली तेन्ना अशें आमी स्टडीन आमचें अशें दिसून येयलां, आतां जें आमी एडवोकेटाक अपॉइंट केला तेणी दाखयलां, आमी पळयलां की ती बिर्ला ग्वालियराक दिल्ली सुवात अचानक जुवारी इंडस्ट्रीज लिमिटेडीक तांकां मेळ्ळी. सॉरी, जुवारी एग्रोकेमिकल्स हांकां ट्रान्सफर जाली विदीन 2 years. तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो प्रोसिजरूच रॉंग, कारण तशें दिवपाक शकनासले ते. तेज्या उपरांत तितून आनी एक व्हडलो जो घोळ जाला म्हणटा तो जनरल बॉडी घेवन किंवा मेंबर ऑफ द मॅनेजिंग कमिटी हेंच्यांनी सायन करून ती प्रॉपर्टी दिल्ली ना. कारण दिता आसतना 2 पोजिशनां आसतात. एक पोजेशन दिवपाचें आसता टेम्पररी पोजेशन. पयलीं तुका तुजें इनिशियल काम चालू करपाक जाका कोणाक सुवात दिल्या, आनी तेज्या उपरांत परमनंट फायनल पोजेशन दितात. ते इन प्रेझन्स ऑफ एटॉर्नी ऑफ कोमुनिदाद आनी एडमिनिस्ट्रेटर आनी तेंच्या ऑफिसाच्या मनशान, आनी ते रिपोर्ट बरयतात. पण हांगा कितें जालां, एटॉर्नी ऑफ कोमुनिदाद नाच, डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेटरान केलां. आनी जें काम घडटालें आमी थंय बारीक लक्ष दिलां, पळयलां की ती सुवात दिता आसतना जो एडमिनिस्ट्रेटराचो मनीस अपॉइंट केल्लो आसता कोमुनिदादीन क्लार्क म्हणून, तो सगळ्यांक डिक्टेट करतालो. तो अशें जावंक जाय तशें जावंक जाय तो सांगतालो. दुसरी गोश्ट, आतां जुवारीन ती लँड विकपाक चालू केला आपलो फायदो करून घेवपाक. जी 20-25 पयशांनी सुवात दिल्ली 50 लाख स्क्वेअर मिटर, तेन्ना तांकां गरज आसली कितें, फक्त 5 लाख अंदाजान 5 लाख सुवातीची जी फॅक्टरी सेटअप केला ती लुगार. जाल्यार तुमी वयल्यान 45 लाख स्क्वेअर मिटर जागा तेन्ना कित्याक घेतली, हेचें उत्तर ना तेंचे कडेन. कित्याक घेतली, अरे तुमकां जितली सुवात जाय तितली घेवपाक जाय. म्हणजे तेंच्यांनी पयलींच प्लॅन करून दवरलो कितें 50 वर्सां पयलीं, म्हणजे पुर्वज आमचे करताले तशें की पयलींच आपूण सुवात घेवन दवरतलो, इतली सवाय मेळटा, घेतली दवरली आनी तेचो आपूण असो उपयोग करतलो. एक व्हडलो प्रश्न, गहन प्रश्न म्हणटा तो आसा की सुवात जितली नाका तितली दिली, जितली नाका तितली तेंच्यांनी घेतली, आनी आतां ती सुवात ते कितलेशाच रेटीन विकतात, कितलेशाच मायज प्रायस. गोवंतर केन्ना घेवपाची स्वप्नां सुद्दां पळोवपाक शकना, इतले हायटीक विकतात. जुवारीन जर सगळ्याक आमी नजर मारीत ते एरियेन 50 लाख आमी स्क्वेअर मिटर जागा दिल्या तितून, जाल्यार ते व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयल्यात. आमी आतां भुतानीचेर प्रश्न हे करता, भुतानी त्या मानान खूब ल्हान, अशें न्हू की भुतानीक सपोर्ट आसा, ना, भुतानीचेर विरोध, प्रखर विरोध ना. पण त्याच्या पेक्षा व्हडले प्रोजेक्ट हांगा येयले. आतां आनंद बोस थंय अपटावन प्रोजेक्ट काडटा. आनंद बोसाचो प्रोजेक्टाक कित्याक विरोध जावंक जायना? आतां तुमी म्हणटाले तुमी कित्याक विरोध, आमी आमच्या पद्दतीन विरोध करपाचो जरूर केला. आमी प्रॉम्प्टली त्याच्या नोटिसेक उत्तर दिल्लें आसा, त्याच्या एडवोकेटाक कळयल्लें आसा. तेजें आमकां उत्तरूय येयलां की ना, आमी तें बंद दवरूंक शकना कारण आमी लिगल घेतला आनी ते आपलें काम करतलेच. आमी आमचें काम केलां, आमी अशें न्हू फक्त एडवर्टायजमेंट करूंक ना आमी. पण जी जुवारीची प्रॉपर्टी देणे घेणे जाला ती टोटली इलिगल,
आनी आमी अजूनय म्हणटा आनी आमी बेगींतल्या बेगीन सुप्रीम कोर्टान वचपाची तयारी केल्ली आसा. Hiru Mahale, Srishti Atanikar and Sanika Navekar for Goa 365.